मॉर्निंग सगळ्यांक आणि नमस्कार. सगळ्याच्या पहिले तुमकां सगळ्यांक दिपावळी चालू आसा, दिपावळीची शुभेच्छा दिता. आणि आयच्या या शुभ दिसाक हे घडून हाडलें काम सर रमेश तवडकरान हेजो शुभारंभ जाता आसतना आयज हांव हे मात सायडीन दवरून तुमकां पयलें हांव सगळ्यांच्या पयलें सांगूंक सोदता सराक स्पेशली की 2 म्हयन्या पयलें आमी जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें जें काम नियरली 33 crores जे 1-2 म्हयन्या पयलीं आमी सरान आमकां लोकार्पण केला जे आगोंद गांवाक तेचे आमकां रिजल्ट 100 to 100% मेळ्ळो मरे सगळ्यांक. लायटी प्रॉब्लम जाता आमकां, लायटी प्रॉब्लम आमगेलो ऑलमोस्ट 90% सॉल्व जालो आसा. स्पेशली 20 शाखांक जो पळय लायटी इश्यू जातालो, वाड्यांनी इश्यू जातालो, प्रॉब्लम सगळो सॉल्व जालो आहा. आनी हांव खरेंच सरा कडेन मागता की सर हे जे पळय आगोंद जे पळय ते लास्ट 2 म्हयन्या भितर आमकां जे पळय लोकार्पण आमकां काम जे अर्पण केलां लायटीचें तेजो आमकां 100 to 100% रिजल्ट मेळ्ळो आसा. आनी आमी तुजे उपकारी आहाय सर. आतां हें काम MDR 49 4 रस्ता टू साळेरी ब्रिज हो जो पळय रोड जे जसो हो रोड थोडोसो इफेक्टेड जालो आसलो तो सराच्या आदाराचेर सराच्या मार्गदर्शनान सरांचे पळय मुखार वचून तेची धांवपळ करून जे काम नियरली 5 crore 28 lakh ह्या कामाचो एस्टिमेट जावन आसा 5 crore 28 lakh. ह्या कामाक अर्पण करता आसतना आज आमचे मदें गोंय राज्याचे मिनिस्टर स्पोर्ट्स आर्ट एंड कल्चर एंड ट्रायबल मिनिस्टर सर डॉक्टर रमेश तवडकर, माझे बरोबर डेप्युटी सरपंच तरुणा फळदेसाय, एक्स सरपंच मामी रॉड्रिगीज फेर्नांडीस, पंच मेंबर वार्ड मेंबर हिंगाचो रामनाथ वेळीप, उद्दाद PWDचे AE बेंटो सर, सावंत सर, बरोबर कॉन्ट्रॅक्टर आमगेले आनीक जमिल्ले सगळे माझे मोगाळ भाव सेक्रेटरी अमोल नाईक गांवकर, माझो बेस्ट फ्रेंड हिस्ट्री नारायण, सगळ्यांचे नाव घेयना कित्याक सगळे आमचे एक आमगेलो एकवट आगोंदकारांचो. सो हांव मागता तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता हिंगा. आनी वेलकम करता आसतना हेंचें जें काम सरान आमकां हातीन घेवन दिलें आसा हेजो आमकां 100% रिजल्ट 1 to 1 मेळत आसा. जी कामां नियरली लास्ट टायम आमी सांगलें जी 100 crores जी कामां आमी एस्टिमेट करून आगोंद दवरल्या सरान तेतूंतलें हें एक काम जावन आसा जे एस्टिमेट आसा 5 crore 28 lakhचो. आनी हांव खरेंच सराचे एक मना काळजांतल्यान आगोंद सरपंच म्हण हांव मना काळजांतल्यान सगळ्या वतीन सराचे धन्यवाद करता आनी तुमचे सगळ्यांचे वेलकम करता की हें काम आमचें बऱ्यान बरें जातलें. आनी जी कामां मुखालची आसाय जावं तो मोळावयल्या त्या सायडी रोड जावं नाजाल्यार कोस्टल बेल्टाचो रोड जावं ही आतां कामां आमगेली 1 to 1 स्टार्ट जातली. तेच्या नंतर पंचायती थ्रू जी कामां गेली आमी सरा अंडर सरा मार्गदर्शनाची जी कामां आमी घेयली आसाय ती 1 to 1 आमी आतां इनॉग्रेशन करीत वयतले. आनी येणारी 1.5-2 वर्सां भितर आगोंद म्हणटा तें आमी रायझींग आगोंदा जशें नांव दवरलें तशें रायझींग आगोंदा सरा थ्रू करतले. हांव मागता सरा कडेन की सरान आमकां हे जे तुवें आमकां आगोंदा खातीर जे पळय एक डेव्हलपमेंटाचो एक वाट दिला ती डेव्हलपमेंटाची वाट अशीच चालू उरची आनी आमी तुजे सदांच उपकारी उरतले. देव बरें करूं. सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. चड हांव सांगना. तुमी जाणात आमी पंचायतीक येयले तेन्ना सरा मार्फत आमी जायती काम केली आनी आगोंदा खरें म्हणल्यार एक शायनींग आगोंदा जावपाचो हो आमगेलो हांवडो. पूण सरांनी आमचे सगळे सुफळ केले तेच्याच वरवीं आमच्या आगोंदा शायनींग जायत आहा. आनी हेज्याय फुडें आनिकूय सर आपल्या एकमतीन वो आपल्या बऱ्या वावरान आमचो आगोंदेचो गांव तो तेका सदांच इतलो म्हत्वाचो आनी आगोंदेचो सगळ्यांचो मोग तेका. आनी ह्याच मोगा खातीर ताणें सगळें काम आमचें बरे भाशेन केलां आनी आनिकूय फुडें करीत आसा. जायतीं कामां घेतलेलीं आसात. आतां ती दोनूय थोड्याच दिसांनी म्हळ्यार आतां पावस आहा करून आमचे डॅम आनी उदकाचो प्रश्न ह्या डॅमा वरवीं तो सुफल जातलो कित्याक सगळी तयारी जाल्ली आसा. पावसा लागून उरला आनी हे भाशेन जायते रोड आमगेले बीच सायडी रोड घेतलेले आहा. हे भाशेन जायतीं कामां सरा मार्फत घेतलेलीं आहाय ती आमी सराच्या नांवान सारकी पावयतली. आमी जाणो हे 1 वर्स म्हळ्यार आमगेल्या आगोंदाक कांयच उणें जावपाना. जावं कसलेंच काम आसा जाल्यार तुमकां तुमच्या लागीं मागता तुमी कितेंय तुमच्यो अडचणी आहाय जाल्यार सरा फुड्यान दवरच्यो आनी त्यो आमी सगल्यो मेळोन सारकी पावयतली. सराक देवाचो आशिर्वाद भरपूर मागता.
बरी देवान ताका भलायकी दिवं. हे सगल्यांचे काणकोणकारांचें काम आमच्या आगोंदकारांचें न्हू, काणकोणचेय लोक आहाय. काणकोणचे सगळे लोक आमी जाणा. सरान एक उलो मारलो जाल्यार हजारांनी लोक एकवटतात. कित्याक सराच्या मोगा खातीर जो मोग ताणें आमकां आगोंदकारांक दिला तो मोग सदांच जिवो उरोंक हांव मागता. आनी सराक आनीक एक फावटी देवाचो आशिर्वाद, बरी भलायकी हें काम करूंक ताका घोटाय जायी, बळ जायी. तर आमी सगल्यांनी देवा लागीं मागया. आमच्या जेन्ना आमी प्रार्थना करताय तेन्ना आमी सराचो उगडास करून ताका एक बरी भलायकी आनी आमचो काणकोणचो गांव इतलो शायनींग जातलो ह्या सरा वरवीं. दुबावूच ना, जाला आनी आनीकूय जातलो. सर तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी दोन उतरां सुरवात करता आसतना खूब आनंद जाता त्या खातीर की आगोंद हो ट्युरिजम बेल्ट आनी ट्युरिजम बेल्टामुळे की 4 रस्त्या सकून जो साळेरी पर्यंत रस्तो जो आमी आज सुरवात करता आनी भितर सरता आसतना रस्ते जर खराब जाल्ले आसत जाल्यार जे पर्यटक येतात, ट्युरिस्ट येतात, तांकां एक इम्प्रेशन आमच्या पिड्यार वता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आगोंद गांव जो आसा पूर्णपणे फातमांडीच्या भाशेन शायनींग करप असो एक आत्ता आमी जवळ सादारणशे 5,28,00,000 रुपया खर्च करून जो आसा हो रस्तो आमी पूर्ण करता. हो एक भाग जालो. दुसरो एक जो इंटरनल रस्ते आसा ते सादारणशे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आमचो विशाल आनी दर्शन हांगा 2 जाणांचें काम पडलें आसा. आनी तेवूय तशें 3,30,00,000 आनी परत 2,20,00,000 हें काम जालें 5,28,00,000 आनी तें जवळ सादारणशे 5.5 कोटी रुपया. एक लक्षात घालात आज हें काम सुरवात केलें. जवळ आमी 11 कोटीची कामां प्रत्यक्ष आमी आयचे घडयेक आमी सुरवात करता. लक्षात 11 कोटीची कामां सुरवात करता. त्यामुळे ही जर जालें आसत जायत जाल्यार म्हाका दिसता आगोंदाक आनी रस्त्याचें काम उरचें ना. म्हणजे त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे पूर्णपणे जे आसा न्ही रस्त्याचें नेटवर्क जे आसा न्ही पूर्णपणे आमकां बरें मेळटलें. आनी बाब करमली आसा न्ही बरो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो वेवस्थीत करतलो. कारण ताजे स्वताचेच प्लांट आनी बाकी सगळें आसता म्हण ताणें बरें करचें. म्हणजे सादारण एक 5-6 वर्सां तरी आमकां खंयच्याच पयलीं रस्त्याची गरज पडपाक जायना अशें तरेचें काम ताणें करचें. हाजे पयलीं खबर आसा तुमकां लायटी संदर्भात विचार केलो जाल्यार आमी जो हांगा आगोंद आनी ऑलरेडी आसा न्ही 56 कोटी रुपया खर्च केलो. अंडरग्रावंड हांवें कंप्लीट केला आसा ऑलमोस्ट. बरें आमचो पार्ट जो आसा तो आमी ताजे ओपनिंग केलें आसा. 33 कोटी खर्च करून आसा. ताजे लक्षांत की त्या दृश्टिकोनांतल्यान आतां दयानंद बाब सांगतालो आसा आनी उदका संदर्भात उदकाची समस्या आसा. खरें काणकोणाक उदकाची समस्या आसपाक जायनाशिल्ली पूण दुर्दैवान उरली. आनी त्यामुळे आमी चापोली डॅम आसूं दी, गावणे डॅम आसूं दी, ताचोय सादारणसो आमी एक फर्स्ट फेज जो आसा गावणे डॅमाचो ताजे जवळ 38 कोटी आमी टेंडर केल्लें आसा. दुसरो आमी सेकंड जे आसा जवळ 70 कोटी रुपया खर्च करून आसा ताजेंय करतात. ताज्या पिरियडार आनी उदक शॉर्टेज जावपाक जायना म्हणून जे आसा न्ही आगोंदाक आमी म्हणजे मुरकुडाक जो आसा न्ही तो बंदार बांदून आसा तातूंतल्यान लिफ्ट करता. म्हणजे आज जरी समस्या दिसली फुडल्या 1 वर्स 1.5 वर्सां भितर आनी खंयचीच समस्या उदकाची समस्या उरची ना, इलेक्ट्रिसिटी समस्या उरची ना आनी रस्त्याची तर उरचीच ना फक्त आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां हें सगळें काम म्हणजे हें सगळें करता आसतना एक टार्गेट आमी दवरलो. काणकोण विजन मिशना अंतर्गत ह्या येणाऱ्या म्हणजे सुरवाते पासून आतां पर्यंत 5 वर्सांक पूर्णपणे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी सोंपपाक जाय. आनी ताजे नंतर आमकां खऱ्या अर्थान आसा न्ही मनशाच्या विकासाचेर मनीस ह्युमन डेव्हलपमेंट लायवलीहूड मिशन जो आसा न्ही तो कन्सेप्ट घेवन आसा. आमकां रस्तेच मेळ्ळे म्हण जायना, उदकच मेळ्ळे म्हण जायना, लायटीच मेळ्ळे म्हण जायना. मनशाक खऱ्या अर्थान जगपा खातीर आसा न्ही ताका साधन सुविधा दिवपाक जाय. आज म्हाका दिसता लायटीची समस्या हांगा सुटना फुडें आसा न्ही ट्युरिजम बेल्टाक जे काम करणारे लोक आसा तांकां खूब जाणांक म्हाका खूब थकाय मेळ्ळी अशें दिसून येता. आनी जातूंतल्यान म्हाका आसा म्हणजे शेक बिझनेस आनी ट्युरिजम बिझनेस सोडीत चल्लो जाल्यार 4 लोकांक नोकरी मेळटल्यो, रोजगार मेळटा ह्या विचार करता. आनी ताज्या फुडें वचप. त्यामुळे हांव सगळे कडेन मागता की आगोंदकारां खातीर आगोंदकारां आमी कांयच कमी करूं ना केला आनी कांयच कमी करूं ना खंयच्याच प्रकारचे गजाली करूं ना. फक्त एक हेवटेन जे नोकऱ्यां विशय आसा जाता तो विशय आमकां फुडें व्हरपाक जाय. मनशाचो डेव्हलपमेंटा खातीर आमकां फुडें केंद्रीत करपाक जाय आनी तें जर आमी करपाक शकले
केवळ आगोंदा पुरतच नाही, पूर्णपणे एक आम्ही विजन आनी मिशन कन्सेप्ट आसा. फुडल्या येणाऱ्या 5 वर्सां भितर काणकोणचो मनीस पूर्णपणे म्हणजे स्वताचे रोजगार आसूं दी, नोकरी आसूं दी, बाकी ह्या सगळ्या गजाली खातीर तो कसो समाधान आसतलो. तातूंतल्यान आसा न्ही समृद्ध काणकोण ही संकल्पना आसा ती आमकां पुराय करपाक जाय. हांव सगळ्यां कडेन मागता की आज तुमी सहकार्य केल्लेंच आसा, त्या मुळे आतांय तुमी सहकार्य करचें अशें अपेक्षा व्यक्त करता. आनी त्या खातीरच आमी केन्ना तरी एक कार्यक्रम मोठो कार्यक्रम लावन घेतलेलो आसा. डेट म्हणजे 1 तारखेक आमी म्हणजे कल्चरल कार्यक्रम आनी ह्या आगोंदेचें एकंदर विजन जें आसा तो ते सगळ्यां कडेन कळपाक आसा. एक आमी 1000 लोकांक आमी आगोंदेच्या त्या कार्यक्रमाक आपयता आनी त्या नुसार आमी म्हणजे आतांची परिस्थिती जी आसा म्हणजे काल कितें आसा आगोंद, आज कितें आसा आनी फाल्यांक आगोंद कशें आसतलें अशाच प्रमाणे विजन आमी तुमच्या समोर दवरपाक सोदता. तो कार्यक्रम खूब मोठ्या दबाज्यान करपाची तयारी चालू केली आसा. हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांक बाकी सगळ्यांक सांगता की आज जे आमी भाशण करता तें त्या वेळाचेर सगळ्या लोकांच्या समोर करपाक जाय, सगळ्या लोकांक कळपाक जाय. म्हणजे डेव्हलपमेंटाची विशया संदर्भात असं पूर्ण कन्सेप्ट आसा न्ही तो लक्षांत घेवपाक जाय. त्याच प्रमाणांतल्यान म्हणजे विविध बिजनेस आसूं दी बाकी सगळ्या लोकांक तुमी सांगपाक जाय. तातूंतल्यान एक आमी फुडें आमी कशें वचप जें आसा एक रोडमॅप जो आसा न्ही तो आमी ठरवतलो. तो केवळ त्या आगोंदाच न्ही, फाल्यां 25 तारखेच्यान तो कार्यक्रम सुरू जाता. 25 तारखे साकून लोलयेंतल्यान सुरू जाता आनी तो कार्यक्रम आसतना आगोंद पर्यंत पोचलो, फोडा पर्यंत पोचलो. त्यामुळे सगळ्या कडेन विनंती करता जे काणकोणचे एकंदर जे विजनाचे संदर्भ आसा न्ही त्या पयर हांव एक एग्जाम्पल सांगता तुमकां की आमी नडके जो गांव आसा वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान जो रस्तो वता आसा न्ही ताचें एप्रुवल आसा न्ही आमी डायरेक्ट PMA कडेन वचून हाडले आसा. म्हणजे वायल्ड लायफ बोर्डाचो जो आसा न्ही सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्ड आसा ताचो चेअरमॅन आसा PM आसा आनी तातूंतल्यान आमी क्लियर करून हाडले आसा. त्यामुळे पळय आमी एक्स्ट्रीम लेवलाचेर वचून काम आमी केल्लें आसा. म्हणजे त्या केरीची लायट आसूं दी, नडक्याचो रस्तो आसूं दी, हिरवाचे रस्तो आसूं दी, हे सगळे म्हणजे डेव्हलपमेंटा खातीर आमी संपूर्ण मतदारसंघात खंयच्याच प्रकारची कमी सरकारान करूं ना. त्यामुळे माननीय मुख्यमंत्री आमकां साथ दिल्ली आसा. बाकी आतां जे PW मिनिस्टर ताजेंय म्हणणें आसा की तुमकां म्हणजे जे विशय उरले आसा ते विशय पुराय केले. हांव सगळ्या कडेन मागता की आमी सगळ्यांनी अशें एकठांय रावन जाताय तर आमी प्रपोजल सारकेले मूव केले आसा खंयच्याच प्रकारचो डेव्हलपमेंट आगोंदाक कितेंच कमी करपाक आमी दिवचे ना, दिले ना. बरोबर आहे. हां म्हणजे त्याच म्हणून आमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें आनी तो 1 तारखेला कार्यक्रम मोठ्या आनी तो सगळ्यांनी सेलिब्रेट करचो अशा अपेक्षा करता. ऑपरेशन जाल्लें आसा म्हणून सगळीं जमिल्ल्याक हांव सगळ्यांचे आभार मानता. थँक्यू.